बांदकामाच्यो कायदेशीर गजाली तपासूनच लायटीची कनेक्शनां, चीफ इंजिनियराचे नोटिफिकेशन, हेल्थाचे एनओसीचेर कनेक्शनां बंद, अतिक्रमणवाल्यांक फटको. रिपब्लिकन ट्रम्प अमेरिकेचो 47वो अध्यक्ष, 300 तेंकलो स्विंग स्टेट्सांनी ट्रम्प. प्रधानमंत्री मोदी म्हणटा संवसारीक शांतीकायेक वावुरतले, मार्केट रिकवर. काणकोणा जॉब स्कॅमात आनीक दोग, साखळेच्या रामेश्वर मांद्रेकाराक धरलो, दुसऱ्याचो सोद. पूजा नायकाक पर्वरे पुलिशेन केली अटक. विर्यात म्हणटा केस सीबीआयक दियात. Light motor vehicle licence holder सरसकट 7.5 टन मेरेन वजनाची ट्रान्सपोर्ट गाडी चलोवंक शकतात, सुप्रीम कोर्टाचो निकाल. आपल्याच ल्हान पुताच्या खुनाच्या आरोपात भितर पडिल्ल्या सूचना सेठा आड पणजी चिल्ड्रन्स कोर्टान आरोप निश्चित पुरावे ना करपाच्या यत्नाचोय आरोप. म्हापशा कुचेले सरकारी जमनीवेल्या बेकायदेशीर घरांक उपजिल्होधिकाऱ्याचो दुसऱ्याय दिसा नोटिशी, 140 वयर घरां येता त्या सप्तकात डिमॉलिशन सुरू. कर्नाटकाच्या खानापूर सिद्धापुरात हतयांचो धुमाकूळ, भात पिकाचे मोठे लुकसाण, हतयांचो बंदोबस्त करात शेतकारांचो उलो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आज गोंयांत, INS विक्रांताच्या पळोवणेक राष्ट्रपती गोंयांत बरोबर केंद्रीय नागरी विमान येरादारी मंत्री नायडू. कामरखाजन पेड्या शेतां बेकायदेशीर भराव घालून पुरयल्या म्हूण थळाव्यांची म्हापशा पालिकेत कागाळ, इन्स्पेक्शनाची मागणी, नगरसेवकाच्या भावाचेर दुबाव. सभापती रमेश तवडकर गोंय आनी भारताचो प्रतिनिधी म्हूण ऑस्ट्रेलिया सिडनी सुरू आशिल्ल्या 67व्या कॉमनवेल्थ पार्लमेंटरी परिशदेत वांटेकार. स्मार्ट सिटीच्या बस स्टॉपात सुदारणा, बस स्टॉप फायनल, केन्ना बस येतली वतली ताचे टायम टेबलूय डिस्प्लेर, ऑनलायन तिकेटूय मेळटा. गोंयचो डीजीपी सप्तकांतल्यान 2 फावट लोकांची गाराणी आयकतलो, मंगळारा आनी शुक्रारा सकाळी 11 ते दनपारां 12 मेरेन हेडक्वॉर्टर्सात. विश्व कोंकणी समारोहात फोमेंतो ग्रुपाचो चेअरमॅन अवधूत बाबाचो भोवमान, कोंकणी भाशीक चळवळीत मोलाचें योगदान दिल्ल्यान मंगळुरात विश्व कोंकणी केंद्रात भोवमान. डबल ट्रेकिंगा खातीर एकूय घर मोडचे ना, रेल विकास निगमान दिला उतर, खासदार विर्यात सांगता सारके डिमार्केशन आनी सर्वे करचो म्हूण मागणी. कर्नाटकांतल्या मुडा जमीन स्कॅमात मुख्यमंत्री सिद्धरामय्या लोकायुक्ता मुखार चवकशेक हाजीर, जमीन हडप प्रकरणात आदी ताचे घरकान्नीची केल्ली चवकशी. उत्तर प्रदेशाचो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ महाराष्ट्रात स्टार प्रचारक, बटेंगे तो कटेंगे प्रेरणा खंय छत्रपती शिवाजी महाराजा कडच्यान घेतली, योगी उलयलो. जम्मू काश्मीर विधानसभा अधिवेशनात कलम 370 वेल्यान बोवाळ, खासा स्टेटस दिवपी कलम 370 परत लागू करचे म्हूण ठराव, बीजेपी आमदारांचो विरोध. आमचे अमेरिके विशीं धोरण आदले भशेनच आशिल्ले तशेंच चीनाची ट्रंपाचे जैताचेर प्रतिक्रिया, ट्रंपाची आदी नेमकी एक्शन पळयतले, रशियाची सादूर प्रतिक्रिया. उत्तर काश्मीराच्या लोलाब वाठारात एन्काउंटर, भारतीय सुरक्षा दळांनी एका आतंकवाद्याक मारलो. डोनाल्ड ट्रंपाच्या जैता उपरांत उषा वेन्स थारतली अमेरिकेची पहिली भारतीय वंशाची सेकंड लेडी.